आयज आमकां North and South Goa taxi युनियनाचे जे वांगडी आसा हे सगळे टॅक्सीकार मेळपाक आयले आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की रिसंटली जो ऑफिशियल गॅजेट आवट केल्लो आसा की एप एग्रिगेटा बद्दल आनी तेजो ओपोज जो आसा तो सातत्यान जे टॅक्सीकार भाव आसा हेंच्यांनी कंटिन्युअसली केल्लो आनी जे प्रश्न तेंच्यांनी प्रत्येक वेळार रेज केल्ले आसा तांकां आमी पूर्णपणान सपोर्ट केल्लो. कारण एकूच आसा की आमचे गोंयकार जे आयज धंदो करता आनी हो एकूच धंदो जो आसा तो मोठ्या प्रमाणान गोंयकारांच्या हातीन आसा आनी तो गोंयकारांच्या हाती भायर पावपाक जायना म्हणून आमी तांकां प्रत्येक वेळार सपोर्ट करता. आनी आतां तेंच्यांनी जे आपणाचे जे इश्यूज आसा आनी जे पॉयंट्स आसा हे पॉयंट्स तेंच्यांनी आमकां दिल्ले आसा आनी ते जो पॉयंट आसा ते आमी फुडें व्हरतले. आतां प्रत्येक वेळार कितें आसा एक एकटो एक एक स्टेटमेंट करता, खंयचो मिनिस्टर स्टेटमेंट करता, सीएम स्टेटमेंट करता, जावं आमदार स्टेटमेंट करता. मात एक तांकां हांवें सांगलां की एकटे सगळ्यांक आपोवया, एक जाता जाल्यार एक जॉयंट मिटींग सीएमा कडेन अलॉंग विथ ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा, जॉयंट बाकीचे एसोसिएशन आसा तांकां घेवन करुया, जे करून जे पॉयंट्स रेज करूंक मेळटले कित्याक ओपन प्लॅटफॉर्माचेर पॉयंट रेज करूंक मेळटले. तशेंच एसेंब्लीन आमी आमचे जे प्रश्न आसा ते मांडटले. पण एक सांगपाक सोदता की टॅक्सीकार हे जे आमचे भाव आसा आयज खूब एलिगेशन्स तेंचेरूय जाता, पण ही एलिगेशन कित्याक लागून जाता कित्याक आयज गोंयकार एकामेकाक समजोंक पावना. आमी एवरी टायम म्हणटा की टॅक्सीकार एकटो कितें वायट करता सगळे टॅक्सीकारांक ब्लेम करता, हें जावपाक जायना. आमी तेंचेय म्हणणें आयकुपाक जाय आनी तेच आयज म्हणणें आमी आयकलां आनी तेंचे जे प्रश्न आसा हे विधानसभेनूय आमी मांडटले. कशें आमी इम्प्रुवायज करपाक जाय आनी कशें फुडें व्हरपाक जाय तेवूय आमी तेंचेर डिस्कशन केल्लें आसा. पण एक एक दिसून येता की हो जो बीजेपी सरकार आसा हो बीजेपी सरकार आमच्या गोंयकारांक जे टॅक्सीकार आसूं जावं बाकीचे खंयचे धंदेकार आसूं तांकां आपूण जावन कॉन्फिडन्सान घेयना, ते विदावट तांकां कॉन्फिडन्सान घेयनासतना आपणाक जाय तशी एप जावं एप एग्रिगेटर जावं आनी कसले जे गॅजेट्स आसा ऑफिशियल गॅजेट्स आसा ते पास करता. आनी जो मिनिस्टर आसा minister for transport Mauvin Godinho हो तरी म्हणटा की आमी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान, आतां कितें कॉन्फिडन्सान घेतला आनी ते कॉन्फिडन्सान घेतलेले जाल्यार हेंकां बाबड्यांक आपणाचो काम धंदो सोडून हांगा कित्याक येवपाक जाय आसलें. ते आयज एवरी आमदारा कडेन भोंवता, आमदारा फुड्यान वयता जावं डिपार्टमेंटा कडेन वयता, ऑब्जेक्शन रेज करता, हे तांकां भोंवपाची गरजूच नासली. ते सुशेगाद आसतले आनी ते हॅपी आसतले आसले समज तुवें सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेतलेले जाल्यार. आनी तो म्हणटा आमी हाडटले, आतां कितें हाडटले कशें हाडटले हेजेर नियंत्रण ना, ते आपणाक जाय तशें करपाक सोदता. हांगा अशें जाल्लें आसा की हो जो एप एप एग्रिगेटराची जे एप कंपनीज आसा त्या कंपनीजांक बेनिफीट दिवपाक सोदता. कित्याक आतां तुमी पळयता आसतले रिसंटली कर्नाटकान अशे एप्स जे आसले ओला, उबर, रॅपिडो ह्या एपांक बंद केले, तांकां बंदी हाडली. त्या कित्याक लागून बंदी हाडली अजून पर्यंत तेजेर रिसर्च आनी स्टडी ह्या डिपार्टमेंटान करूं ना, पूण तेंच्यांनी हाडले हांगा एप एग्रिगेटर हाडपाचें म्हणून. महाराष्ट्रान कशें इम्प्लिमेंटेशन चल्लां तेंच्यांनी जी ऑफिशियल गॅजेट रेट जी आसा ती गॅजेट रेट गव्हर्मेंटाची म्हणल्यार तेंच्या गव्हर्मेंटाची आनी त्या एपांची दोनूय सेम रेट दवरिल्ली आसा. गोंयांत तशें ना, गोंयांत एप एग्रिगेटरांची रेट कमी आसा आनी जे टॅक्सीकारांची जी गव्हर्मेंट नोटिफायड रेट आसा ती रेट आसा. सो हितून अशें दिसून येता की एप एग्रिगेटर जे आसा ते आमच्या लोकल टॅक्सीकारांक काबार करपाक सोदता आनी तेंची आपणाची स्वताची मोनोपोली करूंक सोदता. एकदां मोनोपोली जाली म्हणटकूच ते आपणाची रेटी वाडयतले आनी आपणाक जाय तसो धंदो चलयतले. आरजी तांचे वांगडा आसा. आरजी पयलूच्यान आमी हेज्या पयलू पासून गोवा मायल जेन्ना हाडलेली तेन्ना आमी ओपन प्लॅटफॉर्माचेर टॅक्सीकारांक सपोर्ट केल्लो आनी गोवा मायल्साचो ओपोज केल्लो. ओपन प्लॅटफॉर्म आनी तितून आमी दाखयल्ली की कशी केक हे वांटून दवरिता आनी कशें हेंकां काबार करता. टॅक्सीकार म्हणटा ते आमचे गोंयकार आनी ते गोंयकारांनी बिजनस हो राखलेलो आसा, ते फुडें व्हरत आसा. आयज खूब अशी एलिगेशन जाता आनी खूब मॅन्युपुलेशनाय चालू आसा की बाबा टॅक्सीकार अशें करता तशें करता. आतां कोण कितें करना, आतां पळय तुम कोणान कोणान मिस्टेक केल्या नाजाल्यार ती मिस्टेकीक हें करपाक जाय. पर्टिक्युलर एकटो मनीस समज करता, एकटो टॅक्सीकार करता नाजाल्यार तेजेर फायन जावपाक जाय. अशें न्हू की एंटायर टॅक्सी जी हें आसा तांकां हें करूंक शकना. कोण करता नाजाल्यार तेजेर एक्शन जावपाकूच जाय, आमी तेंय म्हणटा. पूण कोण करिना आनी कोण सारको आसा एज पर जो गव्हर्मेंट ऑफिशियल रेट आसा आनी ती रेट हें करुनूच फुडें वयता नाजाल्यार तेंचेर तुमी कित्याक एक्शन करपाक सोदता. सो अशें अशें दिसून येता की गव्हर्मेंटाची रेट आसून बसून तेंचेर तुमी एक्शन घेता आनी तांकां तुमी भायर मारपाक सोदता. सो हितून इतल्याच कळटा की मोनोपोली करपाक सोदता. हांगा व्हडले व्हडले जे व्हडले व्हडले हे आसा बिजनस टायक्युन्स आसा ते टायक्युन्सांक गोंयान एंट्री दिवपाक सोदता आनी गोंयकारांचो जो पोट आसा ते मारपाक सोदता. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.